आमी ग्रेट इंडियन. विविध जाती, काती आनी धर्माचे आसले तरी आमचें मुळवण एकच हे लोकांच्या मनार ठसोवपाच्या हेतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन "मेरी मिट्टी मेरा देश" ह्या नांवान भारतभर मोहीम हातांत घेतल्या. 31 राष्ट्रीय एकचारांच्या मुळावणाची घोशणा जातली, मुख्यमंत्री आनी पंचायत मंत्र्यान सांगलें. हातीतला गेला, पायातला गेला, मी काय केलं, मी काय केलं? 12 तालुक्यातले 12 आमदार आझाद मैदानार एकठांय आयले. गोंयभरच्या विविध तालुक्यांतल्यान 12 बुडकुल्यांनी माती भरून हाडल्या. हे मिट्टी कलश "मेरी मिट्टी मेरा देश" मोहिमे अंतर्गत हे कलश दिल्ली व्हरपाचे आसात. देशाची अखंडता कशी राखून दवरतले ताजेर खंय 31 तारखेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली उलोवपाचो आसा. पंचायत संचालनान घडोवन हाडिल्ल्या पणजेच्या आझाद मैदाना वयल्या ह्या उपक्रमात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी पंचायत मंत्री माविन गुदिनो उलयलो, पळयात. वयता आसतना परत एकदा आमी आझाद मैदानाचेर सगळे एकत्र जाले. बाराय तालुक्यांतले बाराय आमचे आमदार, मंत्री एकत्र येयले. तांच्यांनी ह्या पुजेचे मातयेचें पुजन केलें. म्हणजे आमचे भटजी आसतले, फादर आसतले, मौलाना आसतले, म्हणजे सर्व धर्म समभावता परत एकदा एकत्र आयली आनी गोंयांतली ही सर्व धर्म समभावता आमी सगळे मेंटेन दवरपा खातीर अशाच पद्दतीन वावुरपाक जाय. आनी हे सगळे परत एक नॅशनल इंटिग्रेशना कडेन फुडें व्हरता आसतना वसुदेव वंदना, विरो को वंदना अशा पद्दतीत हो कार्यक्रम दिल्लीत जावपाचो आसा 31 ऑक्टोबराक. म्हणजे एकता दिन ह्या निमित्तान ह्या सगळ्या जाणांक माननीय मोदीजी दिल्लींतल्या त्या थंयसर एड्रेस करपाचे आसा. ह्या देशाची एकता आनी अखंडता कशा पद्दतीन आमी मेंटेन करतले, हो कार्यक्रम 31 ऑक्टोबरा दीस जातलो. आमी हांगा पळयलें, ही "मेरी मट्टी मेरा देश" हो जो कार्यक्रम आमकां मान्य प्रधानमंत्रीन दिला, एक जागृताय हाडपाक, आमचे मदें आमकां कळून येवपाक, आमी तरी कितलेय वेगळे आसले, वेगळे धर्माचे आसूं दी, जातीचे आसूं दी, कातीचे आसूं दी, लास्टा आमची माती आमकां इम्पॉर्टंट, आमची धरती आमकां इम्पॉर्टंट. आनी मुडावीक तरी आमी केन्ना कनेक्ट जायना जाल्यार कितें तरी चुकता. आनी हो कार्यक्रम आमकां तेंच शिकोवपाक. जेन्ना आमी मुडावी गट जाता तेन्ना एक ओळख येता, आमची संस्कृती कितें, आमचें दायज कितें, आमची ओळख कितें, आपली भारतीय म्हूण. पयले हें जाणासतना सुद्दां हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, आमकां दिसतालें, आमकां हें खबरूच ना. ते नॅशनलिस्टीक फिलींग जे आसपा जाय, जे आमी सदांच म्हणटा, "We are proud Indians." It is a great unity in diversity. इतले आमी वेगळे वेगळे आसून, वेगळे जार चोवन सुद्दां आमी एक आसताले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी संगीता ओली.